विचारान हे काम आमी हातांत घेतलें आसा तें सक्सेस जावचें अशी तेजे कडेन प्रार्थना करता आनी ह्या हितून आमकां यश दिवचें. व्यासपीठार बसली सगळीं मान्यवर, उपस्थित धर्मरस माता बंधू प्लस आमचे पत्रकार, प्रिंट मिडिया, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, सगळ्यांचे परत एकदा हांव स्वागत करता. एक्चुअली आज पयलींच आमी डिक्लेअर केल्लें आसा की हांगा राजकारण म्हणून तें कांबोड्या सारको करून आमगे इतलेच तेंपाचो जो विशय आसा तो आमी एक कडेन येवन आमी हो सरकारा मुखार दवरपाचो. हेजेर तेजेर टिका करपा खातीर आमी हांगा येयली ना. आतां कितें जालां आमी आतां हांव दवरतालो तो पयलींचो जो अजेंडा आसा 53 मिटिंगेक 52 मिटिंगेक कितें जालें आनी तेजे नंतर आमकां कितें प्रॉब्लेम क्रिएट जालो हो सगळो प्रॉब्लेम आतां कोण मारल्यार आमी तो फिरून घेतल्यार सगळे पॉयंट्स काडल्यात आनी त्या पद्दतीन आमी अजेंडा तयार करून आमी सरकारा मुखार दवरपाचें आसा. सरकारा मुखार दवरचे पयलीं आमी हो सगळो जो हें आसा अजेंडा आसा ते आमची 2 पंचायती आसात. भाटी पंचायत, आमचे वाडी पंचायत तेंचे मुखार दवरतले. कित्याक हें सगळ्यांनी एक जावन करचें पडटलें, फक्त आमीच फुडें सरले म्हणून जावपाना. हो अजेंडा आसा तो सगळ्या धर्मग्रस्तां खातीर आसा आनी कितलीं वर्सां जालीं हे सगळें आमी फक्त मिटींग घेता वयता एकमेकाचेर टिका करता. हांगा टिका बी करपाची गरज ना. हांगा आमी सगळ्यांनी एक येवन संग येवन आमकां हांगा काम करपाचें आसा. पयलो जो पॉयंट आसा तो एरर इन चेंज इन क्लासिफिकेशन ऑफ लँड फ्रॉम क्लास 2 to 1. क्लासिफिकेशन क्लास हे आसा आमगे 2 आमी ऑक्युपंट 2 आसले आमी 1 करपा लागून आमी ह्या डिमांड करताले तेजे संदर्भांत आसा. एक्चुअली 53 मिटिंगेक 52 मिटिंगेक हो विशय रिहॅबिलिटेशन मिटींग जी जाल्ली पाजिमार जाल्ली ती चॅर केल्ली फिलीप नेरीन आनी तेजे मातसो लेट आमचो प्रताप सिंग राणे तेन्नाचो मुख्यमंत्री मातसो लेट पावलो. त्या टायमार हो विशय जो आसलो तो रेज केल्लो आमकां 25 वर्सां जावन गेली. आमकां ही 25-20 वर्सांनी आमची जी जमीन आसा ती आमची नांवार करता म्हणून सांगली. तेन्ना प्रताप सिंग राणे तेणें सांगलें आपूण पावलो तेणें महाराष्ट्राचो एक एक्ट आसा त्या धर्तीचेर ही सगळें ते हें करता क्लास 1 करून दिवपाचो हें करता म्हणून सांगलें. सादारण एक 4-5 म्हयन्यांनी अंडर सेक्रेटरीने ऑर्डर काडली आनी ते जे वाल्किनीचेर आमी सादारण 47 जाणांनी क्लास 1 करून घेतले आनी वाडेच्यान एक 16-17 जाण तेणी केले. तेजे नंतर प्रसाद गांवकर तेजे टेन्युअर येयलो तेणी आनी चंदन बी सगळ्यांनी एक जावन आनी आपोलीन सगळे आसा तितू आसा तेणें एक जावन अशें म्हणलें की तें लिगल हेर जे आसा पळय तें प्रूव करपाक त्रास जातले म्हणून तेणें ओरिजिनल ओनर आसा पळय तेजे नांवार क्लास 1 करचें असो गव्हर्मेंटान मुखार प्रपोजल दवरलो. तो प्रपोजल एक्चुअली तशें करपाक मेळना पूण तो कायदो करचो पडटालो. पूण तेणें प्रसाद गांवकरान तो प्रयत्न केलो गव्हर्मेंटाक दवरले बी गव्हर्नरान तेजें सायनींग जालें आनी लास्ट तो कायदो जालो. आनी तेणी कितें केलें त्या टायमार 2 कॅम्प दवरले, एक वाडे आनी वाल्किनी कॉमन हें करपाक. आनी तेन्ना कॅम्प जाले पळय तेन्ना ते लोकांक सांगलें तुवें डॉक्युमेंट दिया कितें कितें दिया म्हणून. त्या टायमार हांवें एसिस्टंट इंजिनियर दामोदर प्रभुदेसाय हेकाय सांगलें तुमी जे लिस्ट जे तुमी घेतलां क्लास 1 करपाक तें चुकीचें आसा, तितून चुको भरपूर आसा. तुमी ओरिजिनल ऑर्डर घे लिस्ट घ्या. ओरिजिनल लिस्ट म्हणजे कितें हे वाडे आनी वाल्किनी हे जमनी ज्यो एक्वायर केल्ल्यो त्यो एसएलओन केल्यो लँड एक्विजिशन ऑफिसर. तेजे नंतर प्लॉट डिमार्केट केले एसएलओन केले, प्लॉट अलॉट केले ते एसएलओन केले, प्लॉटाची ऑर्डरी ज्यो इश्यू करपा जाय ते लिस्ट एसएलओन कलेक्टराक धाडले, कलेक्टरान सनद इश्यू करपा
मामलेदाराक धाडली आनी मामलेदारान ते सनद आनी हे परत एसएलओ दिले तेणी लोकांक डिस्ट्रिब्युशन करपाक जालें ऑर्डरी. ओरिजिनल लिस्ट आसून ते एसएलओ कडेन आसा, ते लिस्ट आसलें मामलेदारा कडेन आसा आनी ते लिस्ट घे आनी तुमी हे करात. त्या टायमार हेणी म्हाजी कांय आयकना, कामगारान आयकून घेता, कामगार जो आसा तो ए तेणें आयकून घेतलें. तेणें डेप्युटी कलेक्टर अजय गावडे हेका बी ते पूण तेणी ऑर्डरीचें कानार धरली ना. तेच ऑर्डरीचेर तेणी क्लास 1 करपाक तेणी प्रोसेस स्टार्ट केलो. ते नंतर प्रसाद तेजे टेन्युअर काबार जालो आनी ही 5 वर्सां येयली. अशी सगळी प्रोसेस केल्लो प्रसाद गांवकारान क्लास 1. ही ऑर्डर तीच जे लिस्ट धाडलें त्याच ऑर्डर तीच त्याच लिस्टा प्रमाणे जे क्लास 1 करपाची ऑरिजिनम हेणी काडले. आतां प्रॉब्लेम कितें जालो पळय, आमी सांगलें तेन्ना जर आयकलें जाल्यार हो इश्यू जाना. नांवां सगळ्यांक चुकयलें. तुमी जाण आसतले गणेश वेळ आनी तेगे भाव सगून वेळ, गणेश वेळा नांव लक्ष्मण आनी तेगे भावा नांव राम किरवेळी. लक्ष्मण किरवेळी वॉज रिएक्शन कमिटीचो मेंबर. हे लिस्ट जे काडलो पळय हेजे त्या लिस्टान तेंची दोगांची नांवां ना. तेका हरचे प्लॉट मेळ्ळे 179 आनी 180 प्लॉट मेळ्ळे पूण त्या लिस्टान तेंची नांवां ना. दुसरी म्हणजे आमगे बाबू कुर्डीकर म्हणून सगळे वळखतात, तेजें नांव सदानंद महादेव कुर्डीकर, सुनिलेलो आसतलो. तेगे नांव सदानंद महादेव कंटक केलो. प्रकाश कुर्डीकर आसा तेजी आई ती सुमित्रा बाई श्यामसुंदर कुर्डीकर, तिगेले सुमित्राबाई श्यामसुंदर कंटक केलो. एक श्रीमती बाबू नायक म्हणून आसा तिका शेवंती बाबू नायक केलो. दिगंबर खानोळकर आसले तेगेले दिगंबर खानोळकर कुर्डीकर. अशी कितली तरी मिस्टेकी केल्या पूण ओरिजिनल ऑर्डर आसा त्यो सारकी आसा. त्या खातीर आमी तांकां सांगलें ते ओरिजिनल ऑर्डर घेयात आनी तुमी ते काडात. आतां आमचो डिमांड आसा असो, तुमी जे हे कितें चूक केल्या आनी आतां सांगता कितें आमी वेगळे सगळ्याक तुमगे डिमांड आसा, तुमगे कंप्लेन कितें आसा ती मामलेदारा मुखार दवरात. आमची म्हणणी कितें आसा, तुमी ओरिजिनल ऑर्डर घेयात, लिस्ट काडात आनी फ्रेश ऑर्डर काडात. परत परत तुमचे फाटल्यान नाचपाक आमकां टायम ना आनी बेकार ना. म्हणटच आमचो डिमांड आसा पयलो तो तुमी ओरिजिनल जी लिस्ट आसा एसएलओ मामलेदारा कडल्यान तें लिस्ट घेयात आनी त्या पद्दतीन क्लास 1 करपाची ऑर्डरी काडात. हो पयलो पॉयंट. ऑफिसार बरो बरोवपाचो स्पेलिंग करेक्ट बरोवपाक जाय.